भारतीय जनता पार्टी का रुपेश भाई आप आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। रुपेश भाई आप आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। तोड तर रे चल मरे आशीर्वाद इलेक्शन एजंट फॉर्म भरून आता जवळजवळ 4 दीस दिले. कसो किती प्रतिसाद हा? तू सगळं धारबांदोळ चडसो गांव भरला, कसो प्रतिसाद हा? बरो प्रतिसाद हा म्हाका सर. आम्ही फॉर्म भरून धारेश्वरी देवीक नमन करून फॉर्म भरून रोखडोच दूधसागर देवाचो आशीर्वाद घेतला. परत घ्या तू आता फॉर्म भरून जवळजवळ 4 दीस तरी जाले आणि बीजेपीचे जे वातावरण जे आसा धारबांदोळ्यान कशें कितें आसा? धारबांदोडा जिल्हा पंचायत 18 भारतीय जनता पार्टीन म्हाका उमेदवारी दिल्ली आसा. त्या कारणान आमी धारेश्वरी देवीक नमन करून फॉर्म भरून दूधसागर स्थळान वचून आमी डोर टू डोर प्रचार चालू केल्लो आसा. त्याच दिसाक आमी कुळ्या गांवांत थोडेशें केलें, काल साकोड्ड्यान केलें. आमकां बरो प्रतिसाद मेळ्ळा आनी आयज सकाळीच आमी सातेरी तुमची कुलदेवी हिका नमन करून आनी महादेवाचो आशीर्वाद घेवन डोर टू डोर शिगांव पंचायतीन कुळे शिगांव पंचायतीच्या शिगांव हांगासर सुरू केल्लो आसा. सो लोकांचो प्रतिसाद खूब बरो आसा. आनी शिगांव कितें आहा, शिगांव म्हणटा ते भारतीय जनता पार्टीचो बालेकिल्ला जावन आसा. 33 आनी 34 बूथ जो आहा शिगांव हो सदांच बीजेपीक लीड आसता. आनी फाटले झेडपीचे जे इलेक्शन आमी जिखलेले भारतीय जनता पार्टी ह्या शिगांवच्या बुथाचेर जिखलेले. आनी शिगांव पंचायतीचो सरपंच गोविंद शिगांवकर आमच्या मदीं आहा, स्थानीक पंच अनिकेत देसाय आसा, प्रसाद गांवकर आहा, आमची डेप्युटी सरपंच नेहा मडकईकर, अजय बांदेकर आनी सगळे पंच उपसरपंच सगळे बुथावयले अध्यक्ष आमचे. आनी सगळ्यांचो बरो प्रतिसाद लागता. आनी प्रत्येक लोक गांवांनी म्हाजो हांव शिगांव भोंवता, पूण प्रत्येक गांवांत धारबांदोडा पंचायत, साकोड्ड्या पंचायत, मोल्या पंचायत लोक आपल्या प्रमाणे प्रचार चालू आसा आनी सारको प्रचंड असो प्रतिसाद आसा. आनी हांव सदांच म्हणटा ही लढत जी आहा ती सामकी वन सायडेड जातली. जवळजवळ 8 उमेदवार आसा, तू धरून 8 उमेदवार आसा. आयज एक फॉर्म भरता काँग्रेसचे, जो साकोड्याचोच उमेदवार जावन आसा. तेन्ना काँग्रेस पक्ष आनी बाकीचे जे इंडिपेंडंट जो आसा फाटला झेडपी जो गांवांत तेणी इंडिपेंडंट फॉर्म भरले आसा, तेन्ना तुका प्रतिस्पर्धी अशें तें दिसता काय कशें कितें आसा? पळय, प्रत्येक उमेदवार जे रिंगणान देंवता, जे फॉर्म भरता देवाचो आशीर्वाद घेवन, प्रत्येक जाण जिखतलो अशें म्हणून भरता. आनी सगळे 8 कॅन्डिडेट बरे आहा. हो मोठो तो बारीक तशें कांय ना. सगळे पार्टीचे जे कॅन्डिडेट दिला, विचारपूस करून दिला आनी सगळे कॅन्डिडेट हे बरे आसा. आतां भारतीय जनता पार्टी म्हटली की ही पार्टी वयर केंद्रान आसा, गोंयान आसा, सो तेजो थोडोसो प्रभाव आसा. आनी आमच्या कडेन चिन्ह आसा, बाकीच्यांक अजून चिन्ह तशें मेळोंक ना. थोडे खुबशे इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट. सो आमी चिन्ह घेवन लोकां मदीं पावल्ले आसा. लोकांनी आमकां ऑलरेडी प्रॉमिसीस केल्ले आसा. आनी भारतीय जनता पार्टीचो सरकार चालू आसा. जो आमचो आमदार आहा डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकर, जो गोवा लेजिस्लेटीव असेंब्लीचो सभापती जावन आसा, तेजो आशीर्वाद आसा आमचेर सगळ्यांचेर. तसो आमचो आदलो मंत्री जावं आमचो खासदार MP ह्या भागाचो आमदार जावन गेलो आनी तेजे विविध तरेचे पक्षाचें काम केल्लो विनयभाई तेंडुलकर, तोही आमच्या मदीं आहा. पूण तो खंय पार्टीन ताका खुबशी रिस्पॉन्सिबिलिटी दिला, कित्याक तो एक मनोहरभाई पर्रीकाराच्या फाटल्यान श्रीपाद भाऊ आनी तो अशे 2 लिडर जायंट लिडर आहा म्हणून ताका गोंयभराची हें दिलां. पूण तेज्या जाग्यार तेजो सुपुत्र बाब विनील तेंडुलकर आमच्या वांगडा आहा, तोही प्रचार हांगा करता. आनी सगळ्यांचो उत्तून प्रतिस्पर्धा आहा. हांव परत म्हणटलो, हांव कोणाक कमी लेखना, पूण भारतीय जनता पार्टी आनी बाकीच्या कडेन फरक आसा आनी ही लढत आहा ती वन सायडेड जातली. कितली मताधिक्यान येवंक शकता? आतां हांगा ह्या धारबांदोडा जिल्हा पंचायत 18 ह्या मतदारसंघात जवळ जवळ 15,665 वोटींग आहा. बाकीचे कॅन्डिडेटाचे म्हाका खबर ना, पूण भारतीय जनता पार्टीचे प्रत्येक कार्यकर्तो ग्रासरूट लेवलार जाता तितले वोटींग कितले चड जातले हे प्रयत्न करतले. म्हणजे कोणाक खंय भायर आसा मतां आनी खंय आहा, जशें पंचायतीचें इलेक्शन जाता पळय तशें ह्या फावटी इलेक्शन जातलें. आनी म्हाज्या कडेन तूं पळयता चडशी युवा पिढी आहा. युवा पिढी म्हटल्यार हांगा थंय धांव हें कर तें कर, प्रत्येक यूथ एक मत आमकां इम्पॉर्टंट आहा. एक मत. आमचे जे हांगासर 32 वार्ड आसा तितूंतले 30 पंच आज म्हाज्या बरोबर आसा. प्रत्येक मनीस आहा किंवा बाकीचे मनीस आहा सगळे प्रयत्न करता. आनी 12,000 वोटींग जाली जाल्यार म्हाजो एक अंदाज आसा की भारतीय जनता पार्टीक 8,000 मतां पडटली. पार्टीचा विजय असो. भारतीय
जनता पार्टीचा रुपेश भाई आप आगे बढ़ो, रुपेश भाई आप आगे बढ़ो,